असले स्टेटमेंट दिवप की टोपी घातल्यार आनी बुरका घातल्यार आमी तलवारी ज्यो आमी दवरला घरान ते आमकां काडपाक टायम लागपाना, रक्ताच्यो न्हंयो व्हांवोवपाक आमकां टायम लागपाना. ही स्टेटमेंट जी आहा न्ही हे गोंयकाराक सपना. एक हिंदू अशें संस्था एक आसा तेका जमले आनी तेंच्यांनी नाका आशिल्ले थोडे स्टेटमेंट्स पास केले जुलुसा बद्दल. थोडे जाण एक 3-4 जाण असे आसा जेंकां आमी सांकवालाचे चर्चीचे हेतून मॅटरान पयला आमी. तांकां आमी वास्कोचे जे प्रॉब्लम जाले थंय पयला, आतां काणकोणाक तांकां पयला. मशिदीचे जामिया मशिदी डेलिगेशन आसलें ते सगळे म्हाजे फुडें आयिल्ले आयज की ते म्हणटा की एक काणकोण ते तेंच्या कम्युनिटीक हें आसा एगेन्स्ट आसा. बायलांचे बुरखांचेर उलयता. आमची बायलां बुरखा घालता हें ट्रेडिशन आसा आनी हें ट्रेडिशन आयज आनी कालचें न्हू. हें ट्रेडिशन प्रॉफेट मोहम्मद जे आसा जेन्ना येयला टोपी घालप जे आसा प्रत्येक मनीस जे आसा जो नमाजाक वयता ही वील वेअर द टोपी घालप हेंय आमचें ट्रेडिशन आसा.